आजच्या दिवसाचे रनर्स अप बेस्ट प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट पयले स्वतेर हांव आमच्या सगळ्या आमचे कोट्टाली भाव भयणांक तशेंच आमचे फेस्ताची परबी वांगड येता तशेंच सगळे आयच्या दिसाक आमचे हॅपी इंडिपेंडन्स डे म्हणटा आयज हांगासर आमी वुमन फर्स्ट टायम वुमन फुटसाल आमी घडोवन हाडलेलो आसा आनी आयज म्हाका दिसता आमचे 12 टिमी हांगा पार्टिसिपेट जाल्ले आसा हांव ताका कालजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनीकूय गेमी आमची येयल्ल्यो पूण तरी आसतना आमकां चड आमची लिमिटा भायर वयतले म्हणून आमी ते 12 आमी गेमी घेतलेल्यो आसा पयले सुवातेर हांव आमच्या कोर्तालीं विलेजीस सोशल वेलफेअर स्पोर्ट्स क्लब हाच्या नांवान एज अ प्रेसिडेंट 1998 टील डेट आयज पासून हांव हे क्लबाचो प्रेसिडेंट म्हणून आसा आनीक हांव पयले आमच्या कोर्तालीं विलेजस तशेंच आमचे कमिटी मेंबर्स आनी सगळे आमचे गांवचे भाव भयणां ताच्या आदारान आयज हो आमचो क्लब आमी फुडें व्हरलेलो आसा तांचो आमकां सपोर्ट मेवला तेच आदारान आमी फुडें पावलेले आसा तुमकां खबर आसा आतांच आमच्या भावान सांगलेलें आसा आमी हे स्टेप घेवपाक जावं कोर्तालीं विलेजीस आनी आमी 3rd डिविजन केवले जायते वर्सां 2nd डिविजनूय केवले जायते वर्सां आमी 1st डिविजन हेवले आनी आतां आमी प्रोफेशनल लिगेक पावलेले आसा आनी प्रोफेशनल लीग आमी आतां सप्टेंबरान स्टार्ट जावपाची आसा आनीक आयज आमी जर्सी रिलीज केल्ली आसा तुमकां खबर आसा आमची 4 गेमी आसा 4 गेमी म्हटल्यार अंडर 14 गेम आसा अंडर 16 आसा अंडर 20 आसा आनी प्रोफेशनल लीग आसा सोंपें न्हय ही आमकां ह्यो 4य गेम पळोवपाक सोंपें न्हय तरी आसतना ही आमच्या लोकांच्या आदाराचेर एज अ MLA जे म्हजे लागीं कितें जाता तें आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी वो कोर्तालीं गांवांत आमचें कितें जावचें अशें म्हणून आमी हो स्पोर्ट्स आमी लोकांच्या मुखार आमी हो क्लब आमी वावुरता आमचे कडेन जाता ती भाशेन आनीक आयज हांगासर तुमकां दिश्टी पडटले आमचे क्लबाचे कमिटी मेंबर्स आसा तशेंच आमचे हांगासर कोच आसात तशेंच प्लेयर आसात अंडर 14 अंडर 20 अंडर 16 आनी प्रोफेशनल आनीक सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच हांव मागतां अशेंच आमकां आमच्या कोर्तालीं भाव भयणांनी आमकां हे क्लबाक जाता ते भाशेन आमकां सपोर्ट करचो आयज तर तुमचो सपोर्ट आहा जाल्यार म्हाका दिसता आमी जायते करपाक शकता एज MLA तुमकां खबर आसा म्हजे लागीं कितें जाता ते भाशेन स्पोर्ट्सानूय तुमकां खबर आसा हांव कल्चरल प्रोग्राम करताय आमी बाकीचे कितले आमचे जावं कितली एसोसिएशनां आसात जावं कोर्तालीं फार्मर्स क्लब आसा कोर्तालीं एग्रिकल्चर मार्केटिंग सोसायटी आसा कोर्तालीं फिशींग कॉपरेटीव सोसायटी आसा कोर्तालीं डेरी मिल्क सोसायटी आसा अशे कितले आमचे सोसायटी आसा ह्यो आयज हांव लोकांच्या आदारान हांव फुडें वता आनी असली एक्टिविटी कितें जाता त्यो हांव लोकांच्या फुड्यान दवरता आनी लोकांनी पळयलां जें म्हजें काम केलां काम पळयलां आनी तेच परी म्हाका लोकांचो सपोर्ट मेळटा ताका लागून आयज हांव ह्या ग्रासरुटार साकून जावं पंच जावं सरपंच जावं ZP जावं आयज हांव MLA आसा ताच्या आदारान लोकांच्या आदारान म्हाका दिसता हें हांव कितें करता तें लोकांक मानता ताकाच लागून म्हाका लोकांचो म्हाका सपोर्ट आसा आयज आतांच म्हाका आमचे कोच सांगताले
नॅशनल लेवलाचेर आमचे जे अंडर 20 क्वॉलिफायड जाल्या, ही वुमन आसा ती क्वॉलिफायड जाल्या, तशीच सिनियरूय आमचे क्वॉलिफायड जाल्ले आसा अशेंच आतां म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. हे आयज आमचे जे यूथ आमचे जे वुमन जे आमची लेडी आसा ती म्हाकाय जाय आमचे गोंयान वो आमचे इंडियेक खेळवलेली आनी आमचें नांव इंडियेच्या वयर चडलेलें. कित्याक आयज हांव आमचे अंडर 20 आनी अंडर सिनियर ही आमची क्वॉलिफाय जाला ताका हांव कॉन्ग्रेट करता. तशीच ही आमची यूथ हिवूय आमची वयर चडची हें म्हजें एक मागणें आसा. आयज हो स्पोर्ट्स क्लब्सान फर्स्ट टायम हो आतां ऑल गोवा टोर्नामेंट केल्लो आसा. हांव तांकां शाबासकी दिता कित्याक पयलेच फावटी तेंच्यांनी केलो आनी आतां आमच्या गांवांत तो करून दाखयलो आनी ही भुरगीं आयज खेळ्ळ्या ती यूथ बरी हेवता. वुमन फुटसॉल जायते एफर्ट ती घालता आनी ती सारकी आपले 100% दिवन आयज ती खेळ्ळी आसा. हांवें जायत्यो गेमी बसून पळयल्यो आनी हांव मागता तेंकडे हेज्यानी फुडें ती बरी खेळची आनी फ्युचराकूय ती आतां गोवा लेवलाचेर खेळ्ळ्या मागीर ती स्टेट लेवलाचेर पावों नॅशनलाक पावों अशें हांव तांकां मागता तेंचे लागीं. आनी ही आतां खेळ्ळ्या तेच भशेन आनीकूय भुरग्यांनी जॉयन जावचें युथान प्लस बायलांनी पासून जॉयन जावचें ह्या हेका आनी बरे भशेन तेणी खेळोन आमचे नॅशनलाक पावचें म्हणून. It was really good having us here. Like we had fun, we enjoyed the tournament. It was really nicely organized and everything was proper. Thank you so much for having us here. फॉल म्हाका थँक्यू म्हणपाक जाय आमच्या सेवेरीन सराक बिकॉज तेज्या खातीर आमी आयज हांगा खेळपाक पावली बिकॉज ही इज ऑलवेज देर टू सपोर्ट अस एंड गायड अस एंड नॉट फॉरगेटींग माय लवली टीम दे हार्ड वर्क पेड ऑफ.